सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजू हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जो हांव सो शुभवर्तमान आनी हांव स्वर 2 आनी वळ 1 तावन 12 पर्यंत St. John's Gospel chapter 2 and verses 1 to 12 काना शहरांतलें लग्न 2 दिसां उपरांत गलिल्याच्या काना नगरी एक लग्न आसलें थंय जेजूची आवय आसली जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें थंय वायन उणो पडलो तेदुआं जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना तो ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा जुदेवांचे सुद्दां आचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले पत्राचे 6 मांडे थंय दवरले जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी तांणी ते खांट पर्यंत भरले ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें काडा जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशीं व्हरा तांणी व्हरून दिलें जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोवन पळयलें तो कुंचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें उदक उसपोवन व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें कोण जाल्यार ही उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी ददोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितर दवरलाय हें आपलें पयलें असर जेजून गलिल्याच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिस ताका सत मानूंक लागले त्या उपरांत आपल्या आवयक भावांक आनी शिसांक सांगाता घेवन जेजू काफरनावां गेलो थंय तीं थोडे दीस रावलीं देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता तो तुमकां कितें सांगता तें खरा जेजू कितें सांगता म्हणून आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो कालच परगांवांतावन एका भयणीन म्हाका वॉयस मॅसेज धाडल्या फादर आनी एक म्हणयार ही जेजून विसला म्हणून आयकोन म्हाका व्हरतो संतोश जालो फादर आनी की जायत्यांक जेजू विसरून दी म्हणून ती मागोवन आसा कित्याक संतोश जालो तिका आनी एका म्हणयाराक जेजू विसला म्हणून म्हाका व्हरतो संतोश जालो फादर म्हणा तिणें आनी की जायत्यांक ताणें विसुचें म्हणून हांव मागता म्हणाली तुमकां संतोश जाला की कित्याक तुमी म्हणयारी न्ही हांगा उतार दितलो मात्र म्हणयारी गे हांगा उतार दितलो मात्र म्हणयारी गे सवा जाणांनी सूख समजून घेतला पूण आयच्या वाचपानी आमकां समजतलें म्हणयारपण म्हळ्यार कितें मिसांव म्हळ्यार कितें देवान तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक देणी दिल्यात म्हणलें आमकां समजतलें हांवें मिसाच्या सुरवेक सांगलें सगळें एकल्यानूच चलोवन व्हेल्लें तर हांगा कशें आसतें देखून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा वरायटी इज स्पिसीस ऑफ लायफ आमच्या दोळ्यांत म्हाका वेरायटी आसा की ना रंग रंग म्हणटा आमी कलर वेरायटी आसा की ना एकूच आसलो जाल्यार एकूच तराचो रंग आसलो जाल्यार आज फॅशन आसता ना नंगी पळय मू आसलें कितलें बरें आसलें बेन नाका तें आसा खंय तें फॅशन करून वचूंक आसा दोळे न्हेसून वचूंक आसा पळय मू म्हणजे लो बिल्ले बरा एकाच तरेची फळां आसलीं तर एकाच तरेची फळां आसलीं जाल्यार आमी सदां केळीं केळीं खावन कितें जाता आसल्या गडाय जाता आसल्या फळांत विविध तरेची फळां आसात की ना
देखील आमकां केळीं काव्यम जाता, आंबे काव्यम जातात, आमकां चिक्कू काव्यम जातात, एपलां काव्यम जातात, आनी काय संतारां आनी कितें पोपया काव्यम जातात, आनी कितें दाळिंबां काव्यम जाता. पळय केल्लें पळय आतां भायर येता. एकाच तरेची रांदवे आसली जाल्यार सदांच तीच रांदे, वालचे भाजी, सदांच वालचे भाजी, जेवते आहले अळे थोडे वालचे भाजी सोदून येतात. हांगा थोड्यांक विविध तरेचे रांदवे आसा वय मू, विविध तरेची खाणां जेवण आसात वय की न्ही. एकच तरेची माश्टली आसली जाल्यार ते थारले खावन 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 आमी कितें जातालें. पळय न्ही भाव भयणी, हें तुका आमकां समजा. पूण सदांय तारले केल्ल्यांक एक दीस बांगडे मेळ्ळ्यार संतोश सागिना. बांगड्याचे दाळे मेळटात, बदला इसवण मेळ्ळी तर सदांय मेळटाय, सदांय मेळटाय. पण मेळ्ळी तर पॉम्पलेटां मेळ्ळी तर, व्हडल्यो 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 टायगर सुंगटां मेळ्ळी तर तारले विसराता आमी, बांगड्यांक विसराताय. सांगा एक दीस मेळ्ळें म्हणून, सदां मेळटाय. खंयच्याय ते तुमी पळया. देखून हांवें सांगलें वेरायटी इज द स्पिसीस ऑफ लायफ. त्याच प्रमाणे आतां म्हणटात तुमी सकट घरा बांदून रावतात वय मग, तें घर बांदिचें जालें एकलो आतां तूं आसा की कितल्या जाणांचो वावर आसा, कितल्या जाणांचो वावर आसा. आमी चिंता पळया, आज इल्लें चिंतून पळया कितल्या जाणांचो तांचो वावर आसा. आर्किटेक्ट आतां इंजिनियर आतां कॉन्ट्रॅक्टर आतां वय मू, कॉन्ट्रॅक्टरच्या हाताखाल कितल्या जाणांचो वावर आसा वय मू. मेस्त आसात, हेल्पर आसात वय मू, इलेक्ट्रिशियन आसात, प्लंबर आसात वय मू, मात्रणें उस्तूंक आसात, मागीर भरूंक आसात, वोवूंक आसात वय मू, पेंटर आसात, इलेक्ट्रिशियन आसात. साबार लोक आसूं कितें म्हणटा वावर आसा. आनी तो सगळो वावर सांगाता गेल्ल्या उपरांत तें सोबीत घर आमी उबारूंक शकता. आतां तुमी रांदची खाणां जावं दी, एकूच मसाला घेता तूं सांगा, सांबाडोत काडटात भायर. आनी त्या सांबाड्यान कितें बरें आसा, कितें आसा, एकाची गरज आसा की ना. आनी घाल्लें कुचपटी मिरसांग घाल्ले तितले तुमी कितें आमसान घालतात की, आमसान घाल्ले तितले तिका मीठ घालतात की. हांव कित्याक आसलें दाखले दिता म्हळ्यार साबार पिढी आमच्या जिवितांत ती आमकां आमच्या दोळ्या मुखार आसा जाल्यार आमकां समजना. कशें रकरक म्हळ्यार विविध तरांचे मसाला, तरातरांची कितें म्हणटात तें कितें म्हणटात वस्तू, रांदपाच्यो वस्तू कितें हाडटा, जेवणाक रूच हाडटा वय मू. तर आज आमच्या आत्मीक जिवितांत असलेंच घडटा म्हणटा देवाचे अवतार. देखून मनीस खाली एकांत संतुश्ट जायना. देखून हेच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता कितें बरयलां, विविध देणी. वयर कितें बरयलां, आवाजवर 12 वयर कितें बरयलां, 1 Corinthians chapter 12 verse. विविध आत्मिक देणी, विविध आत्मिक देणी. आता संवसारी देण्या विशयान हांव उलयना. विविध विविध म्हणटा ना, विविधा म्हळ्यार तरातराची, एकाच तराची न्ही. विविध आत्मिक देणी कोण दिता. जाकोबाच्या पत्रांत 1:17 सांगता, मी विविध देणी कोण दिता खंय तावन येता, आत्मिक देणी न्ही संवसारी देणी. संवसारी देणी काली बाबा एंड्रू हांगा एक उल्लेख केलो. खंयगी पयल्या कुंभाराचें तो कार्य पळोवन आसलो खंय युट्यूबार, आनी पोंगडूत आयलो खंय भरती 1 वर कितें नांगा नाच खंय आनी कळ्ळें तो न्ही. आत्मिक देणी, आत्म्याची वाडावळ तुका हाडची आनी दिवची ती देणी कोण दिता. ऐका, हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे. उत्तम देणे, संपूर्ण देणे. सारकें का, उत्तम देणे आणि संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता. खंय तावन येता,
सर्गी थावन येता जिविताची सर्वांग देता जेजू जिविताची सर्गी थावन येता जिविताची सर्वांग देता जेजू जिविताची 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 देता जिविताची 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 देता जिविताची सर्गी थावन येता सगळ्या उसवाडाचे मूळ कारण जाऊन असलेल्या बापा थावन ते देवोन येता सर्गी थावन मात येता न्ही ते बापा थावन देवोन येता देण्याचो दातार कोण सगळ्या देण्याचो दातार कोण देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेद देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवे हर एक देणे उत्तम दान सरस्परा थावन येता लॉस एंजलसांत कितें जालें सगळो लॉस जाला कित्याक कित्याक तेजें व्हडलें कार्य जातालें कार्य चलोवन व्हरच्या त्या स्त्रीन कितें म्हळें हळे ह्या ग्रुपाक 11 पॉयंट्स मेळ्ळ्यात हळे आवयांक म्हणून 3 पॉयंट मेळ्ळ्यात पूण देवाक कांय पॉयंट मेळोना गॉडलेस टावन म्हणालें तें हॉलिवूड टावन गॉडलेस टावन म्हणल्याक 32 40 आनी 8 वरां भितर कितें जालें खंय थावन सोदोम आनी गोमाराक उजो खंय थावन पडलो आकाशात थावन आनी लॉस एंजलस थंय उजो आयलो वयर थावनूच सत्यानाश करून उडयले केदींगस कोणेच तांच्या देण्या पासत गर्वाक पडचें न्ही हें म्हजें देणें कित्याक खंयचेंच देणें कोणाकच कितें म्हणटा वैयक्तीक रितीन तें आपणोंक जायना खंयचेंच देणें देखून तुज्या जानवायचो तुका गर्व नाका तुज्या स्वभावाचो तुका गर्व नाका तुज्या आस्तीचो ग्रेस्कायचो तुका गर्व नाका तुज्या खंयच्याच वस्तूचो तुका कित्याक गर्व नाका कित्याक आयजा 66 वर्स 1 and 2 सरस्वती देव कितें म्हणटा हें सकट म्हजें म्हणटा आयका आयजा 66 वर्स 1 and 2 सर्वेस्पर अशें म्हणटा आकाश मुझे सिंहासन पृथ्वी मुजी पांयासन मुझे पसोत कसले घर बांदूंक तुमच्यान जायत म्हज्या विशेवाचो जागो कसलो जायत ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो तुज्या आनी म्हजें आमचें कांय ना खंयच्याच रितीन कोणेच इल्लो तरी गर्व अहंकार दाखोवचो न्ही हें म्हजें हें म्हाका हें हांवें ना देखून आमी आयकलें कितें उत्तम देणे संपूर्ण देणे हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गीन थावन येता सगळ्या उसवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा थावन ते देवोन येता असो देण्या प्रस उत्तम देणे कितें दान कितें जावन आसा सो देण्या प्रस श्रेष्ठ देणे कितें जावन आसा देणे पवित्र आत्मा कित्याक अपोस्तलाच्या कृत्यां वचो 1:4 सांगता आयका Acts chapter 1 and verse 4 बापान बसयलां ते देणे आयका एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरन वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची बापान बसयलां तें देणें त्या देण्याची वाट पळोवन रावा म्हणटा जेजू आपल्या शिसांक ते देणे आपणायता पर्यंत तुमी भायर सरन वचनाका म्हणटा जेरुसलेम वतावन ह्या लुकाच्या वांजेलांत 26 वोल्ट 40 आनी 9 लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 म्हज्या बापान बसयलेले ते देणे पळया बापायन बसयलेले देणे देखून सिमियोन बरी पयशेची पोटली घेवन म्हाका तें देणे दी म्हणून मागल्या जायना मेळना
नाही पेद्रू काणी हे जुवांक देणे मेळिल्लें गी ना खंयचें देणे मेळिल्लें पवित्र आत्म्याचें देणे मेळिल्लें पवित्र आत्म्याचें देणे मेळिल्ले वरी तांणी दिवची शिकोवन तांणी करची अजापा विजमेता वय मग पळोवन एकलो सिमियांव म्हणलो कितें करता पयशांची पोटली घेवन येता आनी म्हाकाय तें देणे दिया म्हणटा त्या दाळा पेद्रू आनी जुवांक कितें म्हणटात अपोस्तलांचे कृत्य 10:8 आनी वळ 19-20 19-20 ताणें म्हणलें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया अशें कोणाचेरी हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्र आत्मो मेळ्ळो तवळ पेद्रून ताका सांगलें तुजो दुडू तुजे सांगता नाश जावन वचूं आत्मीक देणी दुडवान आमकां मोलाक घेवंक जायना भाव भयण देखून सांगचें आत्मीक देणी दुडवान आमी घेवंक जायना देखून आत्मीक देणी विविध आत्मीक देणी आनी दिता कोण दिता देव देता जेजू देता पवित्र आत्म्यातय जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर ही देणी कोण दिता पयलें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत कसोवन दी विविध आत्मीक देणी दिता सरस्वत देव आनी कोणाक ती दिता कोणाक ती दिता सगळ्यांक दिता गी कोणाक ती दिता हाजे पयलीं सांगलां जुवांस वांजेला 14:15 जॉन 14:15 तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो ही देणे कितें म्हणलें आमकां समजलां तो देणे कितें मजतदार पवित्र आत्मा पाराकलेत वय मो कोणाक दितलो तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार जेजूचो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपदेश ताचे उपदेश पाळटल्यांक ताजो मोग करतल्यांक आनी ताजे उपदेश पाळटल्यांक देखून सगळ्यांक कितें देणे मेळूंक ना मेळना देखून विविध देणी सांग पावल बरयता कोणाक कोरिंथकारांक कितें म्हणून ही विविध देणी दिता तो पाराकलेत म्हणजे पवित्र आत्मो म्हणजे देवाचो श्रेष्ठ कितें म्हणटात देवाचो सताचो पवित्र आत्मो सत कोण देव वय मो मोग कोण देव वय मो बाप कोण आत्मो वय की न्ही देव म्हळ्यार आत्मो वय की न्ही देवस आमी वचला न्ही हेच्या पयलें जुवां सोंजेला 15 वळू 20 बाप आतावन भायर सरता म्हणटा देवाचे उतार ऐका बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक म्हळ्यार सताचो आत्मो स्वताच्या आत्म्या सतमाकाशीक नितीच्या सूर्या उजवाडपाक स्वताच्या आत्म्या सतमाकाशीक नितीच्या सूर्या आतां हो मजतदार पवित्र आत्मो तुका दिल्ल्या वेळार त्या पवित्र आत्म्यांत कसली देणी सगळीं लिपोवन आसात आटापोवन आसात ऐका मुखार वास आत्मीक देणी विविध नेकस देखून हांवें जायते दाखले दिले देवाच्या रचनांत विविध तरांचे रचना हर एकांत आमी पळयता विविध हांगा सकड एकूच सारकें आसलें जाल्यार कशें दिसतें चायनाच्या आज हांगा रितरे गायल्यात म्हणटा आल्यात वय हाच्या पयलीं सांगलें न्ही चायनात क्रिकेट टीम ना कित्याक म्हणून भाऊ अँड्रू नेप्टे सांगलें न्ही कित्याक ना आवड जालो परतून येवन कळ्ळात जाल्यार कळटाय तशें आसा की हांगा विविध विविध एका मनशा सारको आनीक मनीस ना कितलो आयडेंटिकल ट्विन्स आसूं दी ना तेका विविध देणी आनी कोण दिता पूण एकच आत्मो ती दिता एकच आत्मो ती दिता आत्मो एक देणी विविध ही सह देणी त्या आत्म्यांत तावन येतात आज पळय आनी फादर जेरीक दिला आनी एका आत्म्यान हाका दिला आनी कोणच्या आत्म्यान ना ही आत्मीक देणी कोण दिता एकच आत्मो ती दिता कित्याक दिता
सेवाय वेगवेगळ्या तराची आता आसा. पळय न्ही कितें देणी जोडल्या उपरांत सेवा एक जायना, वेगवेगळ्या तराची सेवा. वेगवेगळ्या म्हळ्यार नाना तराची सेवा. हांगा पळयता तुमी एकाच तरेची सेवा आसा गे. उतार दिवची एक सेवा वय मू, गायन करची, उतार वाचची, संगीत केळची, बसून आयकूची. थोड्यांक हांगा देवाचे उतार दिताना बरें करून जेम काडची. ती सेवा घे, कोणी काडिनात बी नाका. एखादा काडटा जाल्यार उठा म्हणून. पळय न्ही ही मात्र न्ही, विविध सेवा. तुमी हांगा नातले जाल्यार म्हजी सेवा करनाका. तुमचे 1000 कोण हांगा पवित्र आत्म्याक ताजें काम करूंक अवकाश करून दिता. पळय तुमी हजर नातले जाल्यार तो आनी खंय येतो आसलो, आनी कोण्या मुखांतर खंय सर पळय होय आयल्यात आयकोंक, तांकां आयकाशें करता आसलो. सेवा विविध तराची आसा. देखून हांगा सेवेंत तुमकां हांगा अवकाश आसा, विविध तराची सेवा. मागीर आयको मेळटलें कसली सेवा, विविध तराची सेवा. पूण एकच सोम्याची आमी सेवा देखून करता. हांगा सेवेंत आसल्यार तुमकां हर एकल्या काळाचें सेवा करूंक जाय. म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. कोणाची? जेरीची. सेवा वेगवेगळ्या तरेची आसात, पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. कोणाची आमी सेवा करता? हे मतीन कसया सोम्याची हांव सेवा करनासा. सोम्याच्या पांयान तळा हांव बसून आसा. सोम्याचे उतार हांव आयकून आसा. सोम्याचे उतार हांव वाचून आसा. सोम्या खातीर हांव गायन करून आसा. जेजू खातीर गायता हांव, जेजू खातीर गायता, जेजू खातीर गायता हांव, जेजू खातीर गायता, म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव, जेजू खातीर गायता, म्हज्या जेजू खातीर गायता. बरें जेजू खातीर एकाच सोम्याची. खंयची सेवा ल्हान या व्हड म्हणली ना, खंयची ती सेवा जावन ती. एकाच सोम्याची आमी सेवा करता हांव. आनी कामाय वेगवेगळ्या तराची आसा. देव उतार सांगता देखून हांगा वेगवेगळ्या कामांत आमी मेतेर जावन आसा. पण आनी जायते तुमी विविध कामांत तुमी मेतेर जावन आसात देखून सगळें बऱ्यान जाता. वेळार हांगा सुरू जाता सगळो दीसभर आमकां सगळ्यांची सेवा, सोम्याची सेवा देखून कामां वेगवेगळी. पूण सोमेस्तांतय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. पण आनी एकलो आज म्हणटा आज हांव काम करिना म्हळ्यार न्ही. आज म्हाका हें काम करूंक सांगलां पूण हांव करिना म्हळ्यार कितें जाता थंयसर? कुसपट गोंदळ जाता की ना? देखून हें सगळें आमच्या मतींत आमी कसं सेवा वेगवेगळ्या तराची, पूण एकाच सोम्याची आमी सेवा करता. कामाय वेगवेगळ्या तराची आसात. कामां वेगवेगळ्या तराची आसात, पूण सोमेस्तांतय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. जर तर तुका खंयच्याकी विंचला जाल्यार विंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें केर. विंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार. ताणें तुका म्हाका आमकां विंचून काडलां वय तर. जोंस वंजेला वचो 15 वर्स 16 तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडलां वय तर. कितें म्हणटा? तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यान. तुमी भायर सर वचून फळ दिसय. देखून सेवेंती आमकां विंचून काडलां, खाली बसूंक न्ही. देखून सेवेंती तुका म्हाका आमकां विंचून काडलां. आमी बेगीन उठाचे, भायर सराचे, बेगीन पावाचे आनी आमच्या सेवेंत हजर आसा जाय. कित्याक? त्या सेवे मुखांतर आमी फळ दिसय म्हणून. देखून खंयच्या सेवेंत आमी आसा? हांगा ह्या वेळार म्हाका हांगा देवाचें उतर दिवंक जाल्यार 1 वर जाय गी नाका गी मुठोन बरी न्हीद काण, मागीर 1 वर लेट आयल्यार कशें जाता तुमकां? तशें हांगा जाता, ह्या जाग्यार घडटाय. ऑन टायम वय मू. हांगा भयण ग्रेस्मा बसला, म्हाका ताजे कितें म्हणटा 7 उडास आसा बॉम्बे तो तेदळ येतले.
तुमकां टायम मॅनेजमेंट तुमकां शिकायचं जाल्यार तुमी हांगा येया पुनारुराक येया कशें ऑन द डॉट स्टार्ट जाता ऑन द डॉट हांगा आखेर जाता म्हणून देखो न्हू आमच्या सेवेन ती तुका हे म्हाका आमकां सेवा दिल्या सर्वांच्या कित्या खातीर आदाया पासत ऐका मुखार हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी परत परत आमकां उडासा काडटा पवित्र आत्म्याची देणी हाच्या पयल्यान जायते सांगलां देणी दिल्यांत हेरांच्या आदाया पासत पवित्र आत्म्याची फळां तुका दिल्यांत तुज्याच आत्मीक कितें म्हणटात दादोसकाय पासत आत्मीक फळां तुवें आपणायचें ती दादोसकाय तुवें जोडीचें आनी आत्मीक देणी तुका दिल्यांत त्या देण्या मुखांतर सोम्याची आनी सुमेस्तांच्या ताच्या आदायापासून एकवटांत आसलेल्यांच्या आदाया पासत आदाया म्हळ्यार कितें इनकम इनकम हाजे पयल्यान तुमकां सांगलें न्ही की तरणाट्यांचे चेडूं म्हातारे आबा लागीं काजार जाता कोणें विचारलें क्या देख के उससे शादी किया क्या देख के उससे शादी किया म्हणटा आनी म्हळें क्या देख के उसका दिन कम और इनकम उनका दिन कम और उनका इनकम तशें म्हणी आमी सेवा करना सांगी हाजे पयल्यान तुमकां सांगलें न्ही फादर म्हाका थंय येवन तुमच्या सांगात रावों जाय म्हणून एकल्यान म्हाका फोन केल्लो सांगलें हांवें तुमकां मग हांवें कित्याक म्हाका रावोंक घर ना म्हणाली रावोंक घर ना जाल्यार सेवा जाता आनी कोणाक रावोंक घर ना कोण तसली सेवा करना आसता तांकां कितें म्हण आसरो आसा दिना देवाचें उतर सांगता घरदार नासलेल्यांक बिडार दे म्हणून देवाचें उतर सांगता वैमू ती एक सेवा पूण त्या सेवे खातीर थोड्यांक विसलां आतां देवाचें उतर दितले न्ही वैमू आतां विधवींची आनी अनाथांची सेवा करण आसल्ल्यांक आपोस्ताच्या वेळार काळार तेंच करूंक सोडलें तांकां आपोस्ताल तें करूंक येता कितें म्हणाले ती सेवा केल्या हांगा देवाचें उतर परगट करचें कितें जाता कोणशा पडटा देखून ती सेवा करूंक तांणी 7 जाणांक विंचून काडले पवित्र आत्म्यान भरलेलें ती सेवा करूंक की पवित्र आत्मा जायची बाबा समेस्तांच्या आध्याय पासत ही देणी अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायेन उतर परगटचे देणे दिता आतां पळया न्ही गी सभारपुटी आमी चिंता थोड्या हांगा इतलीं वर्सां काली बाबान हांगा प्रस्ताव काडलो इतलीं वर्सां देवाचें उतर दिवन दिवन ती आत्मीक जाणवाय जोड दिवन आज थोड्या दिसांनी तांकां कांय म्हणटात सेल्फ मेड प्रॉफेट जाल्यार सेल्फ मेड प्रिचर्स जाल्यार सेल्फ मेड पास्टर्स जाल्यात आनी ते चिंतात हें पुराय देखून ही जाणवाय आतां तुका ह्या म्हाका आमकां आयल्या जाल्यार खंय तावन आयल्या कोणा तावन आयल्या पवित्र आत्म्यान तें जाणवायचें देणे एकल्याक दिल्ल्या वरून ती जाणवाय तुका आनी म्हाका आमकां देखून विसरा नाकात आमकां इल्ली जाणवाय मेळ्ळी म्हणून आमी हंकारी जावचें न्ही ती जाणवाय तुका संपूर्ण न्ही ते संपूर्ण देणे केदाळा त्या जाणवाय मुखांतर तूं आनीक चड ती जाणवाय वापरता आनी जायत्यांक ती जाणवाय दिवन कोणाच्या एकवटांत धाडटाय न्ही जेजूच्या एकवटांत आसल्यान तूं स्पॉटा येताय हे जाणवायचें देणे पयलीं जाय जाणवाय जेजू शिकोवन दितलो कित्याक देवाचें उतर सांगता लुकास वांजेला वचो 2 आनी 50 आनी 2 तो प्रायान वाडटा वाडटाना कितें वाडलो जाणवायन वाडलो तुमची भुरगीं वाडटा वाडटाना जाणवायन कशीं वाडटात ल्हान आसतना तांकां प्ले ग्रावंड वय मू प्ले स्कूल वय की न्ही तितके व्हड जातना नर्सरी ताजे इतके व्हड जातना प्रायमरी ताजे उपरांत सेकंडरी ताजे उपरांत PUC ताजे उपरांत ग्रॅज्युएशन ताजे उपरांत MD ताजे उपरांत PhD प्ले स्कुलांत आसतना तितू जाणवाय आसता गे कशी वाडटा पळया भावा भयणीनो देखून आमच्या जाणवायाक अंत ना जाणवाय म्हळ्यार कोण जाणवाय म्हळ्यार हांव आनी तूं आमी जेजू बरी जाता पर्यंत तुवें आनी हांवें आमी जोडिल्ल्या जाणवायाक अंत ना कित्याक जेजू जावन आसा ती जाणवाय एक कोरिंथीयांच्या वयलें पयलें पत्र 1:26 1 Corinthians chapter 1 and verse 24 तरी पूण देवान आपयलेल्यांक सुदैवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय देखून आमी सांगूंक जायना म्हाका जाणवाय आसा म्हणून जाणवाय आत्मा आमचें तें काम करता जावं पुरो पूण ती जाणवाय संपूर्ण जायची जाल्यार आमी कोणा बरी जायची कित्याक तो जावन आसा देवाची जाणवाय आनी देवाची सकत
आमी बोलवून म्हणूंक जायना आमी हसकत आमी बोलवून म्हणजे आमी जेजू सारके जायचे जेजू बरी आमी संपूर्ण कुरप्यान भरलेले स्वतान भरलेले मोगान भरलेले उजवाडान भरलेले देवाच्या सारक्यान स्वरूप संपूर्ण तरान देवा तें कशें आसा तितले आमी आपणायले जोडले जायचे नाजाल्यार आमी संपूर्ण न्ही आमी सकट अपूर्णूच देखून आमी वचना जायच्या बघा वसवर 11:2 जाणवायचो आत्मो म्हळ्यार कितें आयका सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो पळय तेन्ना पवित्र आत्मो तुजे थंय सर्वेस्पराचो आत्मो तुजे थंय येवन रावता तेन्ना जाणवायेचो जानवाय कित्याक पवित्र आत्मो कितें बरला जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका जानवाय नासतना आमी खंडीत जावन म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें हें देणें जानवायचें देणें तुका म्हाका आमकां ना जाल्यार आमकां खंडीत जावन सुवार्थ प्रगट करूंक जायना तेन्ना हांवें तुमकां सांगलें 30 वर्सां पयलें म्हाका जेन्ना पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळें हांवें मागलें इतल्यांत ह्या लायक भावां भयण्या बरें तुजें उतार जानवायेन समजोनेन तें हांवें पयलें समजोन तांकां समजोन ज्या रितीन दिवचे खातीर ती जानवाय तूं म्हाका दी पवित्र पुस्तकाची जानवाय म्हळ्यार देवाच्या उतरांची जानवाय मात्र मागल्ली हांवें देखून हांवें तुमकां सांगलां देवाचें उतर वाचतना स्वता मिस्तर गुट उगडापे जातात कोण उगडापें करता कोण कळीत करता पवित्र आत्मो कळीत करता देखून खंयचो आत्मो जाणवायेचो आनी सोडवणेचो आत्मो जानवायचो आत्मो सोडवणेचो आत्मो बुद्धीचो आत्मो आनी पदवेचो आत्मो पळय न्ही ही जानवाय जेजू कशें शिकयतालो शास्त्रां बरें शिकयतालो की अधिकार आसलेल्या मनशां बरें तो शिकयतालो म्हणटा देवाचे हय मू ती पदवी तुजी न्ही ती पदवी आत्म्याची ही पदवी हांव म्हाका पदवी मेळ्ळ्या हांगा उलयत ना ही पदवी ताणें वापरची न्ही तुवें आनी हांवें आमी केवल काली HMV इज मास्टर्स वॉयस पदवी ताची ताणें उलयचें ताणें पदवी ती हातीन घेवचें पदवेचो जल्म पदवेचो आत्मो आनी बुद्धीचो आत्मो देखून जानवाय म्हणटा ह्या जानवायांत पळय न्ही भाव म्हयनो हाज्या पयलें जानवाय खंय तावन येता जानवाय कोण देवच जानवाय गॉड इज विजडम सिराकाच्या बघा 10:1 सिराक चॅप्टर 1 and verse 1 सगळी जानवाय देवा तावन येता ती ससनाक ताचे सोवे आसा देखून जानवाय म्हळ्यार तुका जाणा जायशें करता देखून ना जाल्यार जाणा जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्गानी संसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं आतां देव कोण म्हणली शिकोवन तुमी आयकताना हांगा देवाचें उतर आमकां अंतरे तुमकां कितें लाभता कसली जानवाय लाभता देवा विशयांतली जानवाय कोण दिता देवाचें उतर दिता पूण देवाचें उतर आमकां कोण दिता न्ही जाय की जानवाय म्हणलो देव पवित्र आत्म्या मुखार त्या जानवाय म्हणल्यार देणे आमकां अंतरे आतां उदक तुमच्या कुडांनी येजे बाथरुमांत येजे वॉश बेसीन येजे जाल्यार उदक कोण हाडटा नळ हाडिनाय नळांत उदक आपशेंत येता खंय आसा पयलें टांकेंत आसा टांकेंत भरायचें की नाका वयतवन येचें की नाका ते तुका येवन पावीत करता कोण तूं नळ केदा वाळे थँक्यू नळा म्हळ्यार तुवें उदक बरें वापरता नळाक थँक्यू म्हळ्यार तुमी म्हणाचें म्हणना पूण उडास दवरा खाली एक माध्यम म्हणटा आमी पवित्र आत्मो तुका ह्या म्हाका ते एक हातेर मात हांवें जायते बड्यांगा वस्ते तळ सुरू सांगचें एक हांवें दाखलो दिवचो तुमकां आज गॅरेजीक हाडला म्हणून हांगा 5 दीस कशें तुमचें पळय एक्सिडंट जाल्लें कार गॅरेजीन दवरता तशें हांगा 5 दीस तुमकां आत्मीक गॅरेजीन दवरलां आनी कितें पुराय रिपेर कोण करता मॅकॅनीक कोण मॅकॅनीक कोण जेजू हांगा आसले पळय 7th आसले कोण एकलो स्क्रू ड्रायव्हर एकलो कटिंग प्लेयर एकलो एक्सो ब्लेड आनी एकलो हॅमर आनी एकलो खातर आनी कितें तो समजता तुमकां आमी ताच्या हातांत म्हणटात न्ही जेरेमाय म्हणटात न्ही तूं कुंभार आनी हांव माती ते आमी कोणाच्या हातांत
ताच्या हातांत ताका जाणवायचो आत्मो अशे पवित्रत्मो एकल्याक जाणवायेन उतर परकडचे देणे दिता. देखून जाणवाय गरजेची भाव भयणी जाणवाय आतां जें कितें आमी आमच्या दोळ्यां म्हाका पळयता तें जाणवाय येतावन आयलां. मनशांची जाणवाय न्ही देवान मनशाक दिल्ली जाणवाय आनी देवान ती जाणवाय मनशाक दिवं नातली जाल्यार आज सवार पिढी आमी म्हणटा ताणें सोदून काडलें आनी सोदून काडलें न्ही पूण ती जाणवाय दिल्ली कोणें. जाकोबाचें पत्र वचवर 1:5 सांगता कोणाकी जाणवाय जाल्यार तो कोणा लागीं मागो आयका युनिवर्सिटी वचो म्हणटा की कितें म्हणटा. पूण तुमचे मते कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. हें गरजेचें. देखून आमी म्हणटा भावार्थाचें विधान हे म्हज्या देवा तूं सर सतेवो तुज्यान पटवून पडोवंक नजो तूं सर्व जाणवायन बरलो. देखून साबार पटी आमी कितें करता थोडे पटी आमकां आसली इल्लीशी जाणवाय ती पुरो म्हण चिंता ना संपूर्ण देणे संपूर्ण जाणवाय. देखून हरी हप्ते आमी देवाचें उतर आयकतना कोणाक ते जाणवायचें देणे मेळना तांचे मार्फत आमी आनी चड जाणवाय जोडटा. देखून तिमोथीक पावलां सांगलें न्ही की खंयचे तो वर्स 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20 की तिमोथी तुजे तपेन दिला ते सत्रायेन सांबाळ. जाणवाय म्हणल्या त्या पकोळ आनी फोटकेऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान धाम. हांगा पाऊल खंयच्या जाणवाय विशयान उलयता. पकोळ आनी फोटकेरी जाणवाय संवसारी जाणवाय विशयान उलयता. सर्गेची जाणवाय पकोळ न्ही फटकेरी न्ही. ओडोली भावान सांगलें न्ही की कितें बरयलां तें सत मात्र न्ही तूं बरो आसता तर तें जातलेंच. देखून संवसारी जाणवाय न्ही संवसारी जाणवाय विशयान सांगलां न्ही संवसारी जाणवाय देवा म्हाका पिशे पोवन वय म्हूण पूण सर्गीची जाणवाय पिशे पोवन न्ही. सर्गीची जाणवाय कोण जेजू. आतां काय सत म्हणटलें कितें आसा ती जाणवाय तुका खंय व्हरून पावयता. साबार जाणांक हीच जाणवाय ना भाव भयणी. संवसारी जाणवाय आसा PhD परमनंट हेड डॅमेज सांगता न्ही बेजार जाता PhD केल्ल्या. पयलें घालता तो डॉक्टर म्हणून. काल एकल्याचे म्हाका मॅसेज आयल्या एका याजकाची म्हजोच क्लासमेट. ताजे केलें की 2 दिसांचो एक कोर्स ताणें मांडून हाडला. म्हाका हें आमंत्रण दिलां देवाच्या उतरांचेर न्ही. ताणें सकला बरयलां रेवरंड डॉक्टर फादर न्ही रेवरंड डॉक्टर सो एंड सो नांव नाका तुमकां. बाबा ती जाणवाय तुका आनी म्हाका नाका. जाणवाय एकल्याक तो जाणवायचें देणें दिता आनी एकल्याक ते अर्थोन विवर दिवचे देणे. साबार जाणां जाणवाय आसा. जाणवायन जायते बूक बरयल्यात पळय मू वय बूक जाणवायन बरयल्लो. खंयच्या जाणवायन पूण तुका समजना पूण अर्थोन तुका विवरचें जाल्यार ताका आनी एक देणें जायचें. आतां पळय जेजूक आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचो 4 आनी 18 तावन नाका 21 तावन आसा मुखार 18 तावन नाका थंय ताका वाचूंक दितात न्ही वाचून जातच पुस्तक कवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिले आनी तो बसलो. आतां म्हणजे आतां हांगा पयलें वाचप वाचलें दुसरें वाचप वाचल्यांक समजलें. तुमी सांगा वाचल्यांक समजलें आयकल्यांक समजलें. वाचलां वय वाचल्यांक कितें समजूंक ना आयकतल्यांक समजना वय मू केदार समजता आमकां. ही तिनी वाचपा आतां गुडायन अर्थून न्ही नाजाल्यार शिकून काल्यार तिनी वाचपा वचून आमी मिसाचें बलिदान मुखार सावन वरयत न्ही. देखून अर्थून तांतू आसा अर्थ तांतू आसा सतां तांतू आसा मिस्ते तांतू आसात गुटू तांतू आसात तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताक लक्ती करूंक. आतां परच्या सोनारच्या रेतीर उपरांत एकली भयण हांगा रेतीर गायल्ली भयण म्हजे सशी आयली म्हणली फादर हांगा रेतीर घेतले आनेका भयणीन म्हाका येवन सांगलें तूं बरें देवाचें उतार तुका समजता न्ही तूं बरें करून दिताय न्ही तरी म्हाकाय त्या विशयान दिल्ली तरबेती दी म्हणून आपयलें खंय विचारलें खंय हांवें दिवयेत गी फादर म्हणून. हांवें सांगलें तुका पवित्र पुस्तकाचें जाणवाय दिल्या काय पवित्र पुस्तक तिच्या जिविताक कशें लक्ती जायचें त्या पवित्र पुस्तका वरवीं त्या देवाच्या उतरार तिणें कशें जिवीत जोडिचें तें शिकयता जाल्यार तिका शिकय म्हळें. देवाचें उतार आसा तशें ही गिन्यान आनी समजून तूं कितें बरयलां खंय बरयलां खंयच्या अध्यान बरयलां खंयच्या वळींत बरयलां तें न्ही.
अर्थून म्हणटाना त्या देवाच्या उतरा वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां द वर्ड बिकेम फ्लॅश म्हणटा शब्द कितें जायचे मनीस जायचे मास जायचे जिवीत जायचे देखून अर्थून विवारसूंची ती तें देणे एकल्याक त्या आत्म्या थंय भावार्थाचे देणे मेळटा पळय न्ही सबार जाण तुमी आयकतात पूण भावार्थ उपजना सगळें आयकतात देवाचे उतार भावार्थाचे न्हू पूण एक साक्ष दिली ताका सरी जाल्ले कितें दाखले दिले मात्र न्ही भावार्था विशयान उडोवल कशें बरोवशा विशयांत भाव विजयन काण बरोवसो म्हळ्यार कितें बरोवसो म्हळ्यार कितें म्हणून न्ही व्हडलो भरोसो तुमच्या माथ्यार दवरूं न्हय बरोवशाचो बरोगी व्हडली खांटूच दवरल्या बरोवशाची ती परत्यान तुजो म्हजो आमचो बरोवसो न्ही नाजाल्यार आमी म्हणचे बरोवसो सांडला पातयेनी सुकल्या ते मागीर म्हणया न्ही निराश जाला दुखेस्त जाला येवंक नाका म्हाका वय बरोवसो नातल्यार जिवंक नाका म्हाका तुका आमकां देखून ते अर्था बरी तरान विवसूंचे तें आनी ते विवर्सल्या वरवीं ताका लक्त जाल्ले दाखले दिल्ल्या वरवीं हें कितें जाता तुजो म्हजो आमचो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर उतार नासतना भावार्थ ना भाव भयणीन देखून कोणाय की भावार्थ आतां एक साक्ष दिल्या तशें भावार्थ उपजना पूण ते देवाचे उतार कित्याक म्हाका जेजू थंय भावार्थ उपसलो ह्या भावार्थान हांवें कित्याक जेजूक उलो मारलो कित्याक त्या भावार्थान त्या आरमारल्या न्ही रक्तस्रावाच्या स्त्रीन जेजूक आपडलें वय मू देखून भावार्थ उत्पन्न जायचे तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आनी काल सांगला भावार्थ कसो उत्पन्न जाता संदेश आयकल्यावर संदेश कोणा विशयांत देखून जेजू विशयांत परत वडोवले आमी गायले न्ही कितें कांतार सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा दिवन स्तुती ताची ताजे उपरांत आमी पुराय तांणी केल्ली असर्यां विद्मिता जपा उडासा काडली ना संवसारांत समाधान आनी सगळ्या लोकांक पिडेस्तांक गूण केल्ले मेल्लेल्यांक जिवीत केल्लें पातक्यांक बक्षिल्लें बाबा हें सगळें परत देवाचें उतार तुमच्या मुखार हाडटाना आमचें तें कितें उपजाता देखून भावार्थ उत्पन्न करचें जाल्यार भाव पयलीं न्हू आतां आमी भावार्थान शेळयल्यान जाल्यार परत्यान हो संदेश जेजूक सर साथ दे म्हणून आनी तांणी केल्लें साथ तांणी केलें अजापा मागीर आमकां एका अजापा आयको मेळटा न्ही हें परत्यान काल ताका एकल्याक मात साथ दे हांवें तुमकां 6 वर्सां पयलीं हांवें दाखलो दिल्लो गुलशन नेस्तरा विशयांत वय मू एका मुस्लीम कुटुंबांत जल्मालें आनी जल्मातना तें कितें आंगलें पांगलें वय मू 19 वर्सां पर्यंत तांणी सकट दाखतर अशें आनी खंय परत ताका आपोवन व्हेल्लें आनी कितें करियेत आत्मीक रितीन सगळें केल्लें मात्र न्ही तांकां सावदी व्हरून थंय तांचें पूण शेत आसा थंय ताका कितें करूंक आसा तें पुराय करयल्लें पूण कांय जावना पूण जेन्ना ताणें वाचलें ताज्यात कोरानांत वाचलें अजापान केल्लो एकलो आसा असाद म्हणलें ना म्हणलें एकलो आसा कोण त्या दाळा ताणें उलो मारलो तुका मात्र साध्य म्हणून त्या दाळा ताका भावार्थ उपजालो तें वाचून ताका भावार्थ उपजालो कोणी येवन सांगलें देखून भावार्थाचें तेणें देखून 6 जाण तांचो भावार्थ दंडळ्ळ्या वेळार खाली तुजो भावार्थ सोम्या जेजूचेर तूं भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें मागीर तितलेंच देखून आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमचो भावार्थ जेजूचेर न्ही आसून आनी कोणाचेर आसा जाल्यार परत तो तुमी भावार्थ जोडीचे जाल्यार परत दुसरी वाट ना देवाचें उतारस होगडेल्लो भावार्थ जोडीचे जाल्यार परत्यान देवाचें उतारस देखून भावार्थ उत्पन्न करचें तेणें आनी एकल्याक पिडा गूण करचे तेणें आतां पिडा म्हणटात पिडा आपशेंत गूण जाता की तुजी पीड 6 आसा हम करतात वय मू पूण देवाचें उतार आसा वय की न्ही आमी वचता ते खंय एक्झोडस 15:26 निर्गमाच्या बुकांत अवसर 15 आनी वळ 20 आनी 6 कितें सांगता तुजी पिडा गूण जाता पूण ताका एक पयलें कंडिशन आसा कितें तें कंडिशन एक्झोडस 15:26 ताणें तांकां म्हळें सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो तालो तुमी आयकशात जाल्यार ताचे दिश्टीक सारकें म्हूण दिसता सबार काळतून पिडेन पडला तूं ती पिडा तुका सुमार जायना दाक्तरा वरवीं जावना आनी कोणा वरवीं जावना सोम्याच्या हातान पडताय तर कितें जाता ताचे दिश्टीक सारकें दिसता तुका एक वाट उक्ती जाता देवाच्या दिश्टीक सारकें म्हूण दिसता तें कर
आणि त्याच्या आज्ञांक कान देऊन ताजी आज्ञा पाळ ताचे सर्व कायदे पाळशात ताजे जाल्यार कायदे पाळशे जाल्यार इजिप्ताचेर धाडलेली क्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना. अशें पिडा गुण करून की वाट उक्ती जाता. ह्या जन्माच्या बघांत वस्त 16 आणि 12 देवाचे उतार दिजे पिडा गुण जायचे जाल्यार कितें म्हणटा जन्माचे चॅप्टर 16 आणि 12 कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. पगार सगळे बरे करता त्या तुज्या शब्दान तुझे उतार बरें करता म्हळ्यार उतार कोण त्या उतरान कितें आसा सकत आसा जन्मय आसा तांदूळ कितें आसा सगळें आसा देवाचें सारकें स्वरूप आसा देवाची सकत मात्र न्ही करपा आसा काकळूत आसा सगळें आसा देखून देवाचे उतार तुका गुण करूं सांगता वाचून तूं राव परत्यान साबार जाणांनी म्हाका ही पिडा आसा कितें करचें पातर वास देवाचे उतार तांकां कान दिवचें किर्तन 9 आनी 1 परत्यान वास सकाळीं वास 2 परवा सांजेर वास ह्या किर्तन 51 तुजी कितें पातकां तुका आड रावल्यान तर तुजी भलायकी चडूंक वास सकाळीं वास 2 परवा सांजेर वास ह्या तुजो भावार्थ दंडाला तर सरस्प म्हजो गवळी म्हणून सकाळीं वास 2 परवा सांजेर वास देखून उतार कान दिचे कशें पळय धाकटो दिता सकाळीं 2 गुळयो दनपार 1 गुळी आनी सांजेर 3 गुळयो म्हणटा बरें कर न्हू बुडासान आमी कान घेता नांगी खंय सुकली जाल्यार अयो म्हणटा देखून हें गरजेचें पिडा गुण करचें न्ही मात्र न्ही किर्तन 107 वोळ 20 कितें म्हणटा ताणें उतार धाडून तांकां बरें केलें ऐका Psalm 107 verse 20 आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. साबार जाण कितें फादरचेर पोर म्हाका एकल्यान फोन कर म्हणून हांव दोगां भुरग्यांक हाडून येता तुमी तिका माथ्यार रात दवरा तांची पिडा गुण जावन जाताय हांगा देवाचें उतर सांगता ताजी उतार धाडून पिडा गुण जावच्या पयलें देखून तुमी पळय हांगा तुमी पळयलां हांगा कशें तुमकां आमी तयार करता क्रमेन तयार करन देवा कडेन राजी पेल्या कडेन राजी जावन ताजे उपरांत इन्नरी लिंगान आनी कितें ब्लॉक आसत जाल्यार कितें आड रावलां तें काडून ताजे उपरांत डेलिव्हरन्स हें करन निमाण्या दिसा तुमकां बोगानांगी तुमकां बोगानांगी आळू जाल्लें आमी नितळ जाल्लें आमी गुण जाल्लें बोगानांगी देखून कितें वाचलें तुवें आपलें उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. उतार पिड्याक गुण जायचे जाल्यार पिड्याक गुण करचें तेणें म्हणटा न्ही तुज्या मतीक येचें उतार धाडून ताणें तांकां बोरींग केली आनी पिड्याक गुण करचें तेणें एकल्याक असर्यां करचें तेणें असर्यां करचें तेणें असर्यां जायचें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत जाल्लीं असर्यां आमी परत उडासा गाडीचे मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत असर्यें खाना नगरांत केल्लें पयलीं असर्यें म्हणटा वय मू असर्यें म्हळ्यार कितें अजाप करता कोण जेजू अजापांचो देव जेजू दिता म्हाका जीव जेजू अजापांचो देव जेजू दिता म्हाका जीव सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चलयलें सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको देखून कोणाच्या जिवितांत अजापां जायचें जाल्यार पयलीं ताका जेजूची वळख जायची जेजू तें भावार्थ उत्पन्न जायचें मात जेजूक हें साध्य म्हणलें ताका कळस येता खंयचीच अजापां जातात हाज्या पयलीं भावान सांगलां न्ही पॉझिटीव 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 हें तो करतलोच अजाप जाता पूण ताज्या पयलें तें अजाप जायचें जाल्यार कोणाची वळख जायची अजाप करतेल्याच्या विशयांत अजापां जातात आनी पवित्र म्हणून तुका अजापां कर जावच्या पयलें ताजी वळख करून दिता आनी एकल्याक प्रवाद करचे आतां प्रवाद करचें तेणें जाल्यार तुका कळीत ना फाल्यां आतां कितें जाता ह्या वर्सा आतां 9वें वर्स सुरू जालें म्हणटा एक एकल्यान एक एक प्रवाद केला कितले प्रवाद आसात कितले म्हणटा प्रोफेसी म्हणटा आमी ते नॉस्ट्राडॅमसाच्यो कितल्याक वर्सां पयलीं केल्ल्यो मागीर तो वांगा म्हणलो आसा दोळे दिसान ताणें केल्ले आसात तो बायलेनी तो कालें केलें दादलोयनी खंय जाल्यार मतान कालें तें शिकंडी खंय तो दिश्ट गेले देखून साबार जाणचे आसा थोड्यांचे दोळे कुडीचे दोळे बंद आसात पूण आत्मीक दोळे उक्ते जावन तांकां कितें मुखार सगळें तांकां पयलेंच कळीत केलें प्रवाद करचें तेणें हें म्हळ्यार तुजी कदें हांगा शिकोवंक जायना आतां ज्योतिश आसात तांकां ज्योतिशाचें शास्त्र आसा न्ही कसलें शास्त्र आसा ज्योतिशाचें नक्षत्रांनी पुराय तांच्या शास्त्राचेर न्ही
ते सांगतात ते नाही पवित्र आत्मा उगडापें करतना हां तशें न्ही मुखार कितें जावचें आसलें कोणाक कळीत आसा खाली हांवें सांगलां चिंतना तुज्या मतींत येवच्या पयलींच कोणाक कळीत आसा वय मू तरी ओ तुजें नासलो पवित्र आत्मा कोण देव म्हळ्यार आत्मा वय मू ताका कळी जाता कितें जावचें आसा देखून पवित्र आत्म्यान तुज्या मुखार तें सांगलां जाल्यार म्हळ्यार प्रवाद करचें तेणें तुका दिलां जाल्यार जाता तें जारी जाता तें प्रवाद करचें तुवें न्ही तुजे मारिफात पवित्र आत्म्यान प्रवाद करचें तेणें तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे पारखून पळोवचे देणे मेळटा गरजेचें भाव भयणी ह्या दिसांनी साबार हांवें भावा रोशनाक एक विडियो फॉरवर्ड केलो म्हाका उगडापें जाल्लीं थोडीं सतां पयलीं सुमार वर्सां जावन आनी तें आतां साबार जाणांनी साक्ष जावन दिल्लें तें हांवें तुका फॉरवर्ड केलें ताका हें सक्कड म्हाका पयलेंच देवान दाखोवन दिलां आत्मे पारखूनचें तेणें आनी काल सांजेर एक 2-3 हांव हो विडियो पळोवन आसलो तें आतां उक्त्यान सांगूंक जायना तुमकां इनडायरेक्टली हांव तुमकां सांगता हें म्हाका पयलेंच कळीत जालां कितें म्हळ्यार संवसारांत असले देव म्हणटात पळय ते असले देव न्ही ते फॉलन एंजल्स फॉलन म्हळ्यार ताका आनी ताच्या दुतांक धरणीक शेवटिल्ले म्हण देवाचें उतार सांगता वय मू हे धरणीक शेवटिल्ले तांकांच तांणी संवसारांतले देव करून घेतले आनी हें सत भाव भयणीनो खंयचो धर्म तो सांगून दी हें सत तुमी सारकें समजून घेया खाली हांव ते सांजेर ते प्रोग्राम पळोवन आसतना परत्यान तें कन्फर्म जालें म्हाका आनी कोणें तांकां देव करून दवरलां सैतानान कोणें तांकां त्या रितीन काणयो रुपार तयार करून उदकांतल्या भायर काडूंकी आनी खंयच्या मनजातींतल्यान भायर हाडूंकी आनी खंयच्या रुपार हाडूंकी हें पळय वय मू खंयच्या मनजातींत देवाचें सारकें स्वरूप आसा की सांगा म्हाका आं हो ना न्ही तरी स्वरूप वगडायलां कोणें देवाचें सारकें स्वरूप वगडायलां कोणें लुसिफर म्हणल्या आंजान तो जालो मागीर सैतान वय मू देव सर वय मू ताणें वगडायलां देखून आतां देवाचें सारकें स्वरूप नासलेल्या देवांकच ताणें सृश्टी करून ह्या संवसारांत दवरलां संवसारांतल्या खंयच्याच देव म्हणटल्या थंय असली देवाचें सारकें स्वरूप ना ना मोग ना शांती ना समाधान ना संतोश ना पवित्रपण ना भाग्यवंतपण ना उजवाड देखून तुमी पळयतात हें सत तुमकां सांगचें देखून जागृत रावा सुकोनी खरो देव म्हणून देखून आत्मे पारखूंचे तेणें हे विविध आत्मे हाचे पयलीं सांगलां तुमकां उगड्यापणाच्या बुकांत 16:13 आनी 14 हे अजापां करतात अजापां करून दाखोवचे ते अशुद्ध आत्मे म्हणटा देवाचे उतर एक उगड्यापणाच्या बुका 16:13 आनी 14 आनी हांवें माणक्या बरी दिसतात तसले 3 अशुद्ध आत्मे पळयले 3 अशुद्ध आत्मे हांवें पळयले त्या महासर्पाच्या ते मनसतीच्या आनी त्या फटकिऱ्या प्रवाद्यांच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले पळय त्या महासर्पाच्या त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याच्या आनी त्या मनसतीच्या तोंडांतल्यान भायर सरतले म्हाका दिसले अशुद्ध आत्मे हे आत्मे ऐका आतां हे ते आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले देवसार देखून साबार जाण कितें ना त्या देवाच्या नांवान अद्भुत जाला त्या देवाच्या नांवान विचमेज जाता अजापां जाता थंय अजापां जाता हांगा अजापां जाता हांगा देवाचें उतर सारकें सांगता तेच ते आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले देवसार ते अद्भुतां करतात आनी कितें करतात हे अद्भुतां करून अद्भुतां करून दाखयतले देवसार आनी अजापां तुका कुडीक समजले अजापां तांचो तुजो आत्मा बचाव जायना भावार्थूचपण जायना बरं कितें जाता तुज्या कुडीची भलायकी बरी जाली तुका गिरेस्त मेळ्ळी तुका लॉटरी ओटली आतां तुजें कितें आसा संवसारा संबंद जाल्ल्यान ते अजापां करता शिवाय आत्म्याची बाचावी तुका त्या अजापांनी ना पूण जेजून केल्ले अजाप आसा आज गेम आयकतले मागीर एकल्याक विचित्र भासा उलोवचे तेणे भासांनी उलोवचे तेणे देखून सगळ्यांक कितें हांवें सांगलें न्ही म्हाका तुमी खंयच्याय जाग्यार व्हरा 1 नी 3 म्हयने व्हरा आपशन तो पवित्र आत्मा ती भास शिकाशी करता आनी केदाळ आमी भास शिकता जेन्ना लोकांचो आमकां मोग आसा त्या दाळा मात्र आमी भास शिकता आनी केदाळ तो मोग तुज्या लोकांचो तुका आनी म्हाका उपजायता पवित्र आत्मा तुजें तें आसल्यार मात्र जेन्ना तुजें तें खरो पवित्र आत्मा आसा खंयच सारी वस्तू चायना वच जापान वच आनी इंग्लंडा वच आफ्रिका वच तुजें तें आसलो पवित्र आत्मा खंय गेल्यार त्या लोकांचो मोग करूंक तुका शिकयता आनी जेन्ना तुका त्या लोकांचो मोग आसा वयतर पयलें तूं शिकताय तांची भास तुवें शिकची न्ही पवित्र आत्मा तुका शिकयता कित्याक त्या भाशे मुखांतर तुजो मोग तुवें तांकां
दाखोवंक मात्र न्ही त्या देवाच्या उतरा मुखान देवा असो मोग तांकां कळीत करूं. देखून आज मिशनरी जाल्ले खरे मिशनरी आसा पळय ते निजायकी खंयच्याय देशाक गेल्यात गडये भितर ते ती भास शिकोवन त्या भासांनी आनी हें म्हाका देणे फावो जालें. हांव आंध्रांत आसतना वर्द मेळून 5 वर्सां जाल्यार म्हाका तेलुगू उलोवंक येनातली. पूण ही रेतीर जावन खाली 7 म्हयन्यांनी अशें कशें कोंकणींत उलयता तशें देवाचें उतर तेलुगू भाशेन ते दिवंक ताणें म्हाका फाव केलें. चोडाळ स्पश्ट थंयचो बिस्प ते ह्या जागा विजमेत पावतले हाका कशी अशी ती भास येता गी म्हणून. एक एक उलोवची रीत जावन दी तातूंत वापरचे शब्द जावन दी ह्या गायना 2 कोंकणी तयार जावचे पयलें कंतरां तयार जावचे पयलें 2 सिडी त्या भाशेन तयार केल्यान. हांवें न्ही सांगचें तुमकां कश्ट जायना भासाचे. अनेकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचे देणे. आतां साबार फुडें आतां आमी पळया चिंतया आमी खाली गेले एका म्हयन्याक खंय केन्या आनी तांझानिया आमी गेल्ले 2007 आनी थंय गेल्या वेळार ती स्वाहिली भास आमकां येना जाल्यार पळया न्ही गी हांव हांगा देवाचें उतार म्हळ्यार आमचे मंगळूरचे ह्या सक्ते आसात मिशनरी वावरकर हांव इंग्लिशान दिताना ते तांच्या भाशेन स्वाहिलेंत अशें ते ट्रान्सलेट करताले. आतां आसात न्ही गी थोडे फावटी दुसरे दुसरे पाद्र्याप येतात वय मू ते आमकां डायरेक्ट उलयल्यार आमकां बरें दिसता की कोणी ट्रान्सलेट केल्यार बरें दिसता वय मू आमच्याच भाशेन उलयतना आमकां बरें आयकाम जाता वय मू कोणी मदें आसा पूण थोड्यांक ती हें आसा तितलें ट्रान्सलेट करूंक सुलाभ न्ही. जें कितें सांगलां तेंचो त्याच रितीन तोच संदेश दिवचें तें देणें भाशेचें देणें म्हळ्यार एका भाशेन उलयल्लें ताका समजता लोकां समजना ताका समजलें लोकां समजूच्या रितीन कळोवचें देणें. पूण ही सर्व देणी देखून पळया न्ही विविध देणी आतां आमच्या बदें कोणाक खंयची देणी आसात म्हळ्यार तुमीच पळया ही सर्व देणी दिता एकलोस आनी तोच आत्मो. पळया न्ही देखून आत्म्याची पवित्र आत्म्यात ही सगळी देणी तुका म्हाका हांगा लाभतात. आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्यांक तो ती वांटून दिता. कोणाच्या कुशे प्रमाणे तुज्या कित्याच्या म्हाका खुशी आसा वय पण ताणें दिना जाल्यार ताच्या कुशे प्रमाणे म्हणटा देवाचे उतर तूं तें गळसीत आयकीन आंगी म्हणून तुका दिल्यार तें देणें तूं गळसीत आयकीन आंगी म्हणून ताका कळीत आसा. देखून ताच्या कुशे प्रमाणे तो दिता. कूड एक जाल्यार आतां पळय न्ही देणी मेळ्ळ्या उपरांत भाव भयणीनो कसलो एकवट तो हाडूंक सोदता. पवित्र आत्म्याचें कामच एकवट हाडचें काम. एफेस घरान पयलें 15:4-3 एफिशियन चॅप्टर 4 and verse 3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान. आतां हांगा आमची सेवा आसा वय मू आमकां एकवट येता की दुसपट येता सांगा. जावं दी देवाचें उतार जावं दी गायन जावं दी संगीत जावं दी वाचचें जावं दी हांगा वॉलंटियर जावन काम करचें जावं दी विनवणी करचें जावं दी भायर काम करना आसात हें सगळो वावर हांगा आसल्यार आमकां सर्वांक एकवट येता की दुसपट येता. कशें कुडी सवें कुडीचे विश्वे सांदे एकवटल्यात त्या प्रमाणे एकच कूड देखून विविध सांदे. देखून एफेस घरान पयलें 15:5-30 सांगता आमी त्या भाशेन देवान दिल्ल्या देण्या मुखांतर आमी जायचे सर्वांनी जेजूच्या कुडीचे सांदे ऐका आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी ताच्या कुडीचे सांदे जेन्ना तुका दिल्लें तें देणें तूं ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वापरताय आमी ताजे सवें एकवटता. हें सदांच पळय हांव हांगा देवाचें उतार दिता जेजू विशयान सांगतना हांव कोणा सवें एकवटता. तुमी तें आयकोन सत मानतना कोणा सवें आमी एकवटता त्या भावार्था वरी कोणा सवें मात देवाच्या उतरा प्रमाणे आमची जिणी बदलून वो मोग आपणून तो मोग देवा थंय दो मोग पेला तें दाखयता आमी कोणा सवें एकवटता. मात्र न्ही हें देवाचें उतर आयकोन देवाची ती काकळूत आमकां लाभली ती काकळूत आमी जोडुल्ली हेरांक दाखयता कसो तुमचो देव दयाळ तुमी जाता दयाळ म्हणटना आमी कोणा सवें एकवटता. जेजू सवें एकवटचो एकच वाट पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता. देखून कूड एकच सांदे विविध आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जातात. न्ही आतां कुडीचे जायते सांदे आसात मागीर तुमकां वेळ आसतना तेंत वसवरांत 14 पर्यंत वासा बरें करून दिलां तें सोबीत करून ती एक आनीकच शिकोवन म्हणी येत तातूंत विवाह वचूंची गरज ना. त्याच वसवरांत कोरीन घरान पयलें 12:14 पर्यंत मागीर वेळ आसतना बरें करून वासा तातूंत तुमकां आनी इल्ली गुंडायची समजोनी मेळटा. कशें वास आतां कितें वाचलें आतां आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यार
एकच कूड जातात. नेंगी जायते संदे आसात कुडींत वय की न्ही थकले हांव पांया ताळा पर्यंत जायते संदे आहात न्ही एकवटल्यात की विंगड जाल्यात दुकर मारन परत तासून विंगड दवरल्या विंगड जाल्यात की ते कशे एकवटल्यात पळया तशें तेच परी क्रिस्त थंय करता. देखून आमी केदार वन इन क्रायस्ट म्हळ्यार सर्त क्रिस्त थंय आमी एक सोमी आनी एक आमी जाल सर्गेंच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गेंच्या खानांत नाजाल्यार एकूटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवट एक मन एक काळीज एक कुटाम पळय न्ही एकवट आमी सोमेस्तानी जुदेवानी हांगा पावल कशें सांगता पळय बरें बी वाचलां यत्मीक देण्या विशयांत देन कुडीक मुखार दवरला त्याच भाशेन आमी सोमेस्तानी आतां हिका सोमेस्त म्हणटा सगळे आयले जुदेवानी जुदेव आनी हेर जातीचे स्वतंत्र जाल्ल्यांनी आनी गुलामांनी आनी कोण गुलामपणांत आसा तांणी एक कूड जावचे खातीर कोण आसा एक जायचे पळय ल्हान व्हड म्हणलें चिंता आपणा दुबळो गिरेस्त म्हणलें चिंता आपणा सिनियर ज्युनियर म्हणलें चिंता आपणा मालगोडो या धाकटो गोडो म्हणलें चिंता आपणा सकड सोम्या सवे जेजू सवे एक जाय म्हणून कितें करता तो एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला. आत्म्या थंय पवित्र स्नान आतां उदकाचें स्नान घेतल्यार सुमार पंगड आसात आत्म्याचें स्नान तुवें घेतलां तर तुमी पंगड जायनात तुमी विंगड जायनात तुमी एक जातात. पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका लाभलां तर आमी विंगड जायना आमी एक जाता कोणासून एक जाता ह्या नव्या जिवनांत कोलोसांक पयल्या पत्रां 3:11 Colossians chapter 3:11 ह्या नव्या जिवनांत ऐका ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव म्हणलो भेद ना सुन्नत केला जावंक ना म्हणलो भेद ना अनागरिक म्हणलो भेद ना सितियान म्हणलो भेद ना गुलाम म्हणलो भेद ना आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद भेद ना क्रिस्त ससक्ता तू काय जेजू क्रिस्त ससक्कड म्हाकाय जेजू क्रिस्त ससक्कडांक क्रिस्त ससक्कड कितलें बरें केन्ना बरें येलां पळया भाऊ आज वो कितें म्हणटा संदेश हें सत मानून घेतल्यार सगळ्यांक आमकां सांगता वावर करूंक जाता आनी पयलें तावन म्हजो उद्देश वो सुरू जावन जाल्यार म्हज्या मतींत वत्तो उद्देश आतां जाल्यार तुमकां परत हांवें कितले फावटी सांगलां अवकाश आसा सावकाश जायनाकात ह्या क्रिस्ताच्या एकवटांत रावूंक तुमकां दिले देणे आमकां ताची सेवा करूंक मात्र सर्वांच्या आदया पासत ती गळसूंक मुखार सरा ल्हानशी सेवा जाल्या रे दावीद राय म्हणून नांगी Psalm 84:10 कितें म्हणटा 84 तुज्या उमरार एक तुज्या अंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रासड बरो नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास पळयन गी ल्हानशें एक तुका देणे देवान दिलां एक स्पेशल देणे न्ही जाल्यार व्हडलें न्ही जाल्यार ल्हानशें तुका देणे दिलां नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुमरा कडेन उबो रावचे चड बरें पळय सकाळी एकली बहीण म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली हांव गेल्ली काजाराक गेल्ली रोसाक कितें नमनेचें पिवण नमनेचें खाण स्टार्टरच 3-4 बोगाचे मागीर जेवण येताना कोणाक जेवंक जाय खाली उडास खाली जेवणाचो आनी पिवण्याचो उद्देश रोसाचो खंयचोच ना काजाराक कितें मॉकटेल कितें विविध तरेचे मॉकटेल कितें संभ्रम कितें आचरण कितें दाबास व्हंकलांनी नवरी दिश्टी करतनात हांव कितें सांगूं सोदता म्हळ्यार आमचो उद्देश कितें हेचो त्या सगळे न्हवरेच्या रेस्पाराक गेले हांव आमी इगर्जेंत वचोन दिंबेर पडोन मागून आयले हांव तशें गेल्ले सांग मागणी आतां आसली खाली म्हाका एका भावान सांगलें पूण तात्या दिसता जो आनीकलो भावाचो पूत हांगा ऑस्ट्रेलियांत आयिल्लो हांगा बसून आसा तुमचे मदें
ताणें म्हाका सांगलें फादर आमकां इगर्जे वचूंक जाय हे मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन त्या व्हंकले न्हवऱ्या पासून मागोवन येवंक जाय पूण आमी रिसेप्शनाक वचना म्हणून कार्य गेल्ले आसात पूण त्याच वेळार तांचो कोण की बायलो ऑस्ट्रेलियांतून आयलो भावसो पोतू आनी सगळी फॅमिली आयली त्या खातीर तांकां वचोंक जावना मागीर तांकां घेवन हांगा आयलीं ती म्हजे सरशी सुमार 1 मिनीट उलोवंक जाय जाल्यार तांकां 1 वर बसलीं आनी 1 वर बसून आमी जायतें देवाचें उतार म्हळ्यार ह्या हाज्या सभे विशयांत म्हळ्यार आमच्या सेवे विशयांत तेंत तांकां जाल्या बऱ्या वना विशयांत ती उलोवंक लागली आज भाव भयणीन पळया न्ही आमकां कोण एकवट हाडटा आनी हें पुराय तुजें खाण जेवण पिवण आसा साबार लोक येता हांवें कालच्या तुजें कोणें सांगलें नमनो नमनेचें खाण हजारांचो लोक गेला खावंक एकवट आसा जिवनांतलें हांव साबार पयलें गेल्या वेळार साबारपणी खानाचेर म्हणजे दिसपण कोणाक मेळचें हाका मेळचें ताका मेळचें हाजें ताका ताजे कडेन उलोवचें हाजे कडेन उलोवचें सगळ्यांक मेळिल्लो एक संतोश व्हरतो आतांच्या कार्यांनी कितें जालां मेळोंक कोणी वचना ताका बेसावन दिना जाल्यार कितें तें आसून दी ताजे सांगता उबे रावन फोटो काडना जाल्यार कितें म्हाका वचून जेवण आयल्या पुरो म्हणून कितलें बदललां पळया एकवट ना भाव भयणी हें पर आजकाल कितें जालां म्हळ्यार एकवट हाडच्या बदलाक व्हडलो सांगलें न्ही जिरापेची काणीक आयकोन एक खोट हें तुका आनी म्हाका आमकां नाका देखून आयका न्ही माने आयच्या शुभ वर्तमानाक आमी येवया जुवांचो शुभ वर्तमाना स्वर 2 आनी वळ 1 तावन काना शहरांतले लग्न आतां काना शहरांत कशें जालें लग्न आयका 2 दिसां उपरांत गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें थंय जेसूची आवय आसली जेसूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे आसले कोणाक आपयलें त्या लग्नाच्या हाका आनी आमी कोणाक आपयता आमच्या लग्नाच्या कार्यांत पुराय सगळ्यांक आपयता पूण जेसूक मात्र न्ही हाजे पयलीं सांगलें कोणशाक दवरता पळय न्ही कशें आमकां दाखोवन दिलां तुज्या लग्न जिवितांत तुज्या काजारी जिवितांत तुज्या कुटुंबा जिवितांत अजापा विजमीत असऱ्यां जायचें जाल्यार पयलें आपोवणें दी जेजूक पयलें आपोवणें दी जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक जेजू सांगता ताजे आवय आसलेले म्हणटा देवाचे उतार जेजू सांगता ताजे सीस आसलेले म्हणटा देवाचे उतार जेजू एकलोच नासलो ताजी आवय आसली जेजू आसलो ताज्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे आसले आज जातात गे असली लग्न काजारां मुखार वास थंय वायन उणो पडलो तेदवा जेसूचे आवयन ताका सांगलें कितें म्हणटलो थंय विस्की ब्रँडी वाटूंक ना वायन वांटलो आनी खाली हांगा आमच्या कार्याक वायन वांटात इल्लोसो कित्याक खाले केक दिवन इल्लोसो आनी कितें म्हणटा आमी भलायकी मागूंक तरी कितें आसा तातूंत वायनांत कितें आसा पूण उपरांत पियेतेल्यांत एका सन्यासीन सन्यासीन हिंदू पुजारीन सांगलां विस्की पिये नाकात ಅದು विषादाकी म्हणटा तो समजता तुमकां विश की विषादा की म्हणटात हांगा पळया न्ही आमचे आतां कशें बदललां पळय कसो आमी म्हणटा थंय वायन दिल्लो देखून आमी हांगा सोरो दिवं म्हणून सोरो आनी वायन एकच न्ही भावा भयणीन वायन कसो तयार करता तुमी जाणा न्ही वायन कसो तयार करतात आपुट्ट दाकांत वयमू दाकांचो रोस वायन उणो पडलो म्हणटा थंय कित्याक म्हळ्यार वायन जुदेवांच्या हातूंत दस्तुरे प्रकार सभेक एक मान आनी ते वायन पिवन बेबदे जायनातले मागीर आयको मेळटा तुमकां बरो वायन पिवन दादोशी जाल्ल्या उपरांत सुमार आसा म्हणटात वयमू नाका आतां इतलो पिवन बरो आहलो जालो दादोशी जाल्ल्या उपरांत मुखार एका वायन उणो पडलो तेदवा जेसूचे आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना पळया न्ही कोणाक कळ्ळें पयलें वायन मुक्त जाला म्हूण कोणाक कळ्ळें मोरयेक कळ्ळें म्हणटा देवाचे उतार न्ही आनी कोण आयकी आनी जेन्ना मोरयेक कळ्ळें मोरी वचून जाप करिना सारकें मोरी वचून
अजाप करना मरी कोणा सरशी येता ही विनवणी घेऊन हे तेसांग घेऊन हे मागणें घेऊन ही गरज घेऊन कोणा सरशी येता आता तुम्ही म्हणून त्या दाळा गेले आणि आता वसाना म्हणून त्या दाळा गेले आता वसाना म्हणून तुमच्या मतीन आसो परो मग थोड्याने म्हाका सवाल केल्लें आसा ती आतां मेल्या ती खंय आसा म्हणून खबर ना वय मू आसा की ना खबर ना न्ही तुका आनी म्हाका आमकां एलियाय मेल्लो मोइजे मेल्लो दिश्टी पडलें की ना परतून जेजू ताबोर पर्वतार गुड्यार रुपांतर जाल्ल्या वेळार पेद्रूक आनी जुवांक कोण दिसले एलियाय दिसलो कोणा सांगा ते दिसले कितें सांगू सांगता हाजे पयलें सांगलां थोड्यांक आयकोंक नाका थोड्यांक स्विकार करूंक नाका तें तुमकां सोडुल्लें तरी संवसारांत आसतना जेजू एकवटांत आसता जाल्यार मेल्ल्या उपरांत आमी त्या एकवटांत आसावंगी ना आसतले हांवगी ना तुमकां तुमी सर तुमचो भावार्थ तरी तुज्या आनी म्हज्या पयलें कोण सोम्याच्या एकवटांत संवसारांत आसले ते आतां सोम्याच्या एकवटांत आसात गी ना शिस मोरी आसात गी ना तितलें बरोबर देखून आतांय कोणी जेजूतान पयस गेला जेजूची वळख ना जाल्यार तांणी वचून मरयेन कशें सांगलें जाल्यार तांणी वायन ना म्हणून आतांय सांगूंक जाता की ना कित्याक देवाचें उतर सांगता तुजो आत्मो अस्क जाल्ल्या वेळार आनी एक आत्मो तुज्या खातीर न्ही खंयचो तो आत्मो पवित्र आत्मो तुज्या खातीर विनाती करता अस्कार सुस्कार विनाती करता की ना भाव भयणीनो काली आमी एकच काली देवाचे उतार काडून घेवन तेंच सुद्दां रावल्यार अस्तेचो पांय मात्र अस्त म्हळ्यार अस्तेची शिमटी मात धरन अस्त म्हळ्यार या अस्तेचो कान धरन ती अस्त म्हळ्यार ती अस्त जायना देखून हांगा जेजूचे आवय वेता आनी आपल्या पुता सांगता तांचे लागीं वायन ना जेजून तिका म्हणलें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक सगळ्यांनी हेंच घट्ट धरलां जेजूनच तिजें उतार आयकोंक ना म्हणून आज जायत्यांनी हेंच उतार घट्ट धरलां जेजूनच तिजें उतार तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हण तिका सांगलां तितलें सांगून तो वगैरे रावलो गेजाप केलें ताणें कितें जाय आसलें आतां मरयेन वचून जेजू सांगच्या पयलें त्या घरच्या येजमान्या वचून सांगत जालें गेल्लो गी तो त्या सेवाकांनी येजमान्या सशीं वचत जाय जालें सांगा गेल्लो गी तो ह्या येजमान्यांनी येवन जेजू सशीं सांगत जाय आसलें आयलो गी ना देखून ते कश्टांत आसतना आनी कोणी येवन तांचे खातीर पळया न्ही आतां जुवांच्या वांजेलांत वचवर 12 वळ 20 तावन 23 ऐका थंय थोडो ग्रीक भाशेचो लोक कोणा सशीं येता आनी विचारता ऐका आराधनाक म्हणून परबेक आयलेल्या मदले थोडे ग्रेक असले तांणी गलिलेच्या बेतसाइदा गांवच्या फिलिपा लागीं येवन विचारले सायबा आमकां जेजूक पळय जाय म्हूण आशा कितें आशा कोणा लागीं सांगतात आनी फिलिपाक सीदा वचूंक जायना जेजू सशीं फिलिप कितें करता फिलिपान येवन हे आंद्रे कळयले पळय तुमी थोड्या पळय सीदा म्हाका येवन सांगनासतना पयलीं वचून आंद्रू सांगतात तशें आंद्रू येवन मागीर म्हाका सांगता हांगाय तेंच जाता हें तुमकां सीदा सांगचें हांवें थोडे आंद्रूक सांगनात ताच्या पयलें दुसऱ्यांक सांगतात मागीर ते कोणाक पळय आंद्रू कोणाक लागीं आसा ताका ते येवन सांगतात आंद्रूक मागीर आंद्रू तिके म्हळ्यार हांव वचून सांगता फिलिप अशें येता आनी फिलिप तांकां सीदा जेजू सशी वरिना आंद्रे सरशी व्हरता आंद्रू सरशी व्हरता आनी मागीर दोगांयनी वचून हे जेजूक सांगले कशें घट जाता पळय एकवट आंद्रू गेलो फिलिप गेलो तांकां सांगाता घेवन गेले कशें सक्कड जेजू समें एकवटले पळया आज हें गरजेचें बाबा मात्रणी हांगा ह्या काना नगरांत एकवट आसा आयका मुखार आयका तवळ ताचे आवयन साकरांक सांगले तो तुमकां कितें सांगता तें करा साकरांक धाडटा कोणा सरशी तो तयार ना थंय कोण म्हजो पूत जेजू म्हजो कांय कॅर करिना तुमी बरा रे तें उदकांत बरा हांव करता म्हळें तिणें म्हळें गी ना तिणें साकरांक जेजू सशीं धाडलें आनी म्हळें तो कितें सांगता तें करा मरयेचें काम जावं दी जेजूक वळखलें हर एकल्याचें काम जाय जें हें तुवें कोणाक सशीं धाडिचें देखून जेजू सशीं हाडचो तो कितें म्हणटात वावर तुजो आनी म्हजो आमचो
ही सेवा आहे आता जायत्यांक देवाचे उतार दिता हाजो उद्देश कितें देवाचे उतार दिवन तुमकां सगळ्यांक की जेजू सशी हाडचो जेजूच्या हातान घालचो आनी हें सांगचें तो कितें सांगता तें करा म्हणून वो उद्देश न्ही तुमकां आनी कोणाच्या हातान घालचो उद्देश देखून हाज्या पयलीं कोण जेजूक वळखल्यान तो जेजूक तांणी स्विकार केला जेच्या कोर्टान तेंचे येयल्यान तांचो उद्देश तोच ह्या मनशांनी जावं पुरो तांकां जेजू स्थान मान दिवन तांकां जेजूक विंगड केला तांकां मुखार दवरला जावं पुरो पूण थानी दवरूंक ना खंयच्या संतान तांकांच मुखार दवरूंक ना आसा जाल्यार सांगा आनी कोणाक मुखार दवरून ते जेजू एकवटले हें गरजेचें पूण लुसिफरान ताकाच ताणें मुखार दवरलो देखून तो धर्नीक शेवटालो पूण कोण सांत जाल्यात भक्त जाल्यात भगवंत जाल्यात तांणी तांकांच मुखार दवरूंक ना आतांच्या संवसारी लोकांक जावं पुरो तांकां मुखार दवरला आनी जेजूक देगेक दवरला पूण तांणी सांता सांतिनी केदींकच तांकांच तांणी मुखार दवरलो कोणूच ना एकलोय ना आनी दवरलो जाल्यार तो सांत जातो ना ह्या लुसिफेरा सांगता तोय पिसांत जातो आसलो सांत न्ही पिसांत देखून आज देख आसा तुका आनी म्हाका आमकां मरयेची देख आसा शिसांची देख आसा संता भक्तांची देख आसा भाग्यवंताची देख आसा जेजूक वळखून जेजूचो पाटलाव केल्ल्यांची देख आसा मुखार वास जुदेवांचे सुद्दाचरेचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कोळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले आमी म्हणटा सोबाना सोर्याची 5 पातो दाविदाचे 6 एवांजेलिस्ट ते 1 पात्रियार्क 2 पळयो मोइजेच्यो 1 देव 1 आत्मा सोबाना आतां आसात थंय गेल्यार जेरुसलेमान ती बाना आसात पूण तातूंत वायन ना भिये नाका ते आनी जेजून तांकां कितें सांगलें जेजून साकरांक सांगले त्या मांड्यांनी उदक भरा पळयान गी जेजू तो सांगता कितें करा म्हणटना साखर मरी सशी वचना जेजू सशी येता पूण जेजू सशीन धाडलें कोणें तांकां आनी जेजून कितें सांगलें मरी सांगू ना तांकां सांग म्हणून कोणा सांगलें ताजे सशी आयिल्ल्यांक सांगलें कितें सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा मांड्यांनी उदक भरा आनी तांणी ते कांठ पर्यान भरले ताणें तांकां म्हणलें आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या करबऱ्या सशी व्हरा पळया जेजू सम एकवट पळया एक हांव तुमकां अजाप म्हण सांगता ह्या अजापान तर जेजू सम एकवट पळया जेजू सम मरयेचो एकवट जेजू सम त्या कोणाचो साकरांचो एकवट मात्र न्ही उपरांत त्या घरच्या येजमानाचो एकवट मात्र न्ही ते आयिल्ल्या सैऱ्यांचो एकवट पळया एका अजापा वरवीं सगळ्यांक जेजूची वळख जाली जेजूच्या एकवटान ती वाटूक जाली आनी जेन्ना तूं एकवटांत आसाय तर मात्र आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकोंक मेळटा तिका वाचून काड तिके आयजा 62 and verse 1 to 5 वयर कितें म्हणलां जेरुसलेमाची महिमा तेच धाडा जेरुसलेमाची महिमा जेरुसलेम म्हळ्यार कितें भावार्थ्यांचें शहर ह्या भक्तांचें शहर जेजूक वळख केल्ल्यांचें शहर ह्या जेजूच्या एकवटांत असलेलें मिसून काडलेलें परजेचें शहर त्या धाडा तो वैभव तूं पळयताय सियोनांत फांद्या परी प्रामाणिकपण परजळ आसत मात्र जेजे एकवटांत असल्या मात्र प्रामाणिकपण विश्वासीपण भगवंतपण पवित्रपण जेजे एकवटांत नसले न्ही खंडीत तुमचें तें प्रामाणिकपण आसना तुमी जेवच्या माना खातीर महिमे खातीर तुमी खंयच्या उद्देशान तुमी पळय तुमी सेवा दितात कोण जेच्या एकवटांत ती देवाच्या महिमे खातीर काम पाठ जावन जो सुवार्ता पाठ जावन जो सेवा पाठ जावन जो सभा पाठ जावन जो म्हणलें हे मतीन दवरून तुमी वावर करतात प्रामाणिकपण नातल्या वेळार कितें जाता आमी सोमेच्या एकवटान नातल्या वेळार आमी आसलेल्यांक कितें दुस्पाटयता त्या एकवटांतून भायर व्हरता आनी जळते दिवटे परी तिचे तारण प्रकाश फांकयसर हांव सियोना पासत वगो रावचो ना फळान गी देखून तुका आनी म्हाका आमकां आनी ताच्या एकवटांत आनी प्रामाणीक करूंक विश्वासी जावन जियोंक तो पर्यंत हांव वगोस रावचो ना जेरुसलेमा पासत हांव विशव घेवचो ना तेन्ना राष्ट्रांत तुजें प्रामाणिकपण पळयतली जेजू आयिल्लोच कित्याक आमकां एकवटावंक की दुस्पटावंक एक हिंड करूंक भाव भयण सगळ्यांनी हें काल म्हणटात कोणाच्या मतीन ना जेजू थंय सगळ्यांनी एक जायचें म्हणलें कस बापा जशें हांव आनी तूं एक जावन आसता तें समेस्त आमचें तें जावन आसलें ताजें मागणें ताज्या शेसां पासत वाच ती वळ जुवान सुवांजेला 17 वळ 15 न्ही 15 20 पर्यंत वाच
संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना, संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हूण हांव वायटांत हांव मागतां. राग म्हणून हांव मागतां. जसो हांव संवसार असो न्हय तशेंच ते संवसाराचे न्हय. न्हय, सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतर आसा सत. मुखली वड. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसारांत धाडला, आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्या. सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटय. 7 जाणां जावन देवाच्या उतरा मुखार तुका वळखून तुज्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. 20वी वड. हांचे पासत मात्र हांव मागिना, बकार हांचे उतर आयकून म्हाका सत मानतल्या पासत हांव मागतां. देखून पळय हांचें उतर आयकून ताचो उद्देश कितें? शिसाचो उद्देश कितें? ह्या शिसांक विंचलेलो उद्देश कितें जेजूचो? बाप्पा ते समेस्त एक समेस्त एक जावं. तूं मुजे थंय, तूं म्हजे थंय, हांव तुजे हांव थंय एक तुजे जावन थंय एक जावन आसचे बरी, आसचे बरी. ते आमचे थंय एक जावन आसूं. हो उद्देश तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसकन सया. कसो जेजू बापा समेत एक जाला तशें जेजू समेत आमी एकवटांत येवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत सदांच आसूंक आनी रावंक आनी जियोंक हेरांक कित्या एकवटांत हाडूंक तसो सरस्वत देव जेजू मुखांत त्या उतरा मुखांत आनी पवित्र आत्म्याच्या त्या ध्याना मुखांत आमकां सर्वांक एकवटून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. आमचो